As heavy rains persist in Goa, the state's inadequate road infrastructure has come to forefront. Near Tito's Lane in Baga, a sewage tanker became trapped when the road caved in due to deteriorating conditions. Thankfully, no injuries were reported, but the incident has sounded an alarm for authorities to urgently address and repair the road collapse. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar with the details. बागा टिटो लायन हांगासरलो रस्तो हो बरोच पिड्ड्यार आसा आनी आयज सकाळी हांगा रस्त्याच्या मधोमध जो सिवेजीचो टँकर आसलो मधोमध रुतलो. आमी हांगा पळयतात हो रस्तो जो आसा बरोच पिड्ड्यार आसा. खंय तरी आयज जी पंचायत आसा तशेंच PWDन हेचेर कारवाय करून हो रस्तो बेगीनच्या बेगीन आयज रिपेर करपाची गरज आसा. आयज आमी ह्या रस्त्याचेर बरेच फोणकुलां आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच आयज सकाळी फुडें जो सिवेजीचो टँकर आशिल्लो तो आयज रस्त्याच्या मधोमध रुतलो. खंय तरी आयज ह्या सगळ्याचेर कारवाय करून हो रस्तो बेगीनच्या बेगीन आयज रिपेर करपाची अत्यंत गरज आसा. Meanwhile, the local authorities were quick to react as they repaired the road cave-in. Yet, questions linger about the long-term solutions. Will officials proactively address the underlying issue or wait until another incident occurs? सध्या मी असा कलंगूट बागा रस्त्याचेर तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता बरोच डीप होणो पडलेलो आसा. आयज सकाळी सिवरेजीचो टँकर हांगासरल्यान पास जालो तर रस्त्या मदींच हांगा रुतलो आनी बरोच डीप हांगा होणो पडलेलो आसा. सुदैवान कोणाक प्राण हानी जावंक ना. ही घडणूक जेन्ना हांगासरले ऑथॉरिटीज सरपंचाक पंचायती कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा येवन हांगा जो होणो पडलेलो आसा तो हांगा भरपाचें काम केल्लें आसा. एक ट्रक करून लोबरा जी आसा ती ह्या फोणकुलान घातलेली आसा. तरी आसतना हो होणो आसा तो अजून भरोंक ना आनी एक टँकर हांगा येवपाचो आसा. तशेंच ह्या वाठारांत आनीकूय बरेच अशे रस्ते आसा ते पिड्ड्यार आसा. लोकांक येरादारी करपाक प्रॉब्लेम जाता. 2 व्हिलर आसूनी 4 व्हिलर आसूनी व्हडल्यो गाडयो आसूनी तांकां हांगासरल्यान पास जावपाक प्रॉब्लेम जाता. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच डिमांड आसा की खंय तरी अशे जे पिड्ड्यार रस्ते आहा ते बेगीनच्या बेगीन आयज खंय तरी रिपेर करपाची अत्यंत गरज आसा. टँकर येयली पडलेली तेन्ना कितें जालें गाडी वयता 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 टोटली येयली फाटली गेला आनी आनी सगळे कोसळ्ळे कोणाक इंजरी बी जाल्या कितें? न्हू रस्तो पिड्ड्यार आशिल्लो पयलीं पासून बरो आसलो. अचानक गेलो तो. हां आनी आतां ऑथॉरिटीन कितें केल्लें आसा? ताका एक ट्रक काडपाक घातली लोड घेवन आतां तरी आनीक जाय ताका 8 ट्रकांनी. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.